ह्या एपिसोडाचो पोषक मानेस्त रिचर्ड डिसोजा मिलाग्रेस. हांव बायबल वाचतां. आय रीड द बायबल. देवाचें उतर वाचच्या संभ्रमाक तुमकां परत आमी कापुचीन फ्राद स्वागत मागता. थोड्यांनी तुमचे पैकी सांगिल्लें आसा, फादर तुमी सवालां दितात देखून त्या सवालांक जापी सोदतना आमी देवाचें उतर गमन दिवन सूक्ष्मयेन वाचता आनी थोड्या माफान आमकां देवाचें उतर समजता. ही एक संतोशाची गजाल. आमी सगळ्यांनी देवाचें उतर हर एका दिसा वाचूंक जाय म्हणलो आमचो शेवट. आनी देवाचें उतर वाचतना थोड्या माफान तें उतर आमकां समजता तर तें बोव बरें. ह्या हप्त्यांत पोरन्या सल्ल्यांतले 3 स्त्रियांची नांवां आसचे ग्रंथ वाचूंक तुमकां एक व्हड पंत आव्हान. रूथ, जुडीत आनी एस्तेर. रूथ पुस्तकांत 4 अध्याय, जुडीत पुस्तकांत 16 अध्याय, एस्तेर पुस्तकांत 10 अध्याय आसात. सल्वसांवाच्या चरित्रेंत देवान स्त्रियांचें धैर्य, भावार्थ, सोबाई, शेगूण आनी विश्वासीपण लोकांच्या बरेपणा खातीर वापरलें म्हूण प्रसारूंक हें पुस्तक साक्ष. रूथ एक ल्हान पुस्तक. पुस्तकाची प्रमुख व्यक्ती मोवाब स्त्री आनी तिची काणी देखून तिचेंच नांव ह्या पुस्तकाक दिलां. मोवाबांत ती वस्ती करून आसली. बेतलेहेमाच्या एका दादल्या लागीं तिचें लग्न जाल्लें. तो मरण पावल्या उपरांत ती आपले सासूमाई नवोमी सवें जुदाक आयली. थंय आपल्या घोवाच्या एका संबंद्या बोआजा कडेन तिचें लग्न जालें. तिचे उदेशी बोआजाक जल्मल्लो पूत ओबेद दाविदाचो आजो. देखून तिका जेजूच्या पुर्वजाच्या वंशावळींत जागो मेळ्ळो. हाचो उल्लेख मातेवाच्या वांजेलांत 1 अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळटा. हें पुस्तक सासूमाई आनी सुने मदलो संबंद व्यक्त करता. रूथ एक सून जावन सासूमाई नवोमीक दाखयिल्लो गौरव, अभिमान, तिचे थंय आसलेलो त्यागाचो मनोभाव आनी देवाचेर तिणें दवरलेलो अखंड भावार्थ आनी तिची भक्ती हें पुस्तक वर्णिता. देवान मनशा कुळाच्या मोगा खातीर केल्लें योजन जुदेव लोकांक मात्र सीमीत न्हय, बगार ते सगळ्यांक आपले वेगेंत घेता म्हूण हें पुस्तक आमकां शिकयता. जुडीत ह्या एपिसोडाचो दुसरो ग्रंथ. जुडीत नांवाचे एका धैर्यादीक स्त्रियेन जुदेवांच्या दुस्मनाचेर कशें जैत वेलें म्हूण हें पुस्तक विवरण दिता. होलोफेर्नेस नेबुकदनेझराचो यशस्वी सेनाधिपती जुदेवांच्या प्रदेशाचेर धाड घालूंक तयाराय करता. तो ताचें सैन्य घेवन बेतुलिया शहराक वेढो घालता आनी ताच्यो उदका झरी बंद करून लोकांक व्हड संकश्टांत संपडायता. लोकांचें धैर्य सुकता आनी तांचो भावार्थ धंडळता. हे परिस्थितींत एक तरणाटी आनी सुगुणी विधव फुडें सरता आनी आपल्या अखंड भावार्थान, सोबायेन आनी बुदवंतकायेन होलोफेर्नेसाचें शीस कापता आनी जुदेव लोकांक विघ्नांतलो निवारता. देव चरित्रेचो धनी संवसारी राजवटां कितली बलिश्ट जाल्यारय देवाचेर दाड घालूंक आनी ताका नियंत्रणार हाडूंक
मनशाक या कोणाकच जावचें ना. जशें देवान एके अबल स्त्रिये उदेशी जुदेव लोकांक राखलो, तशें तो आपल्या विचित्र वाटांनी आपणाचेर विश्वास दवरून चलतल्यांक राखतलो, हो संदेश जुडिताचें पुस्तक दिता. तिसरो ग्रंथ तुमी वाचूंक वेचो ह्या हप्त्यांत एस्तेर. एस्तेर ह्या पुस्तकाची प्रधान व्यक्ती. एस्तेराचें पुस्तक 2 उद्देश मनान दवरून बरयिल्लें. जुदेव राष्ट्राची वडवीक वाखाणूंक आनी पुरीम परबेचो आरंभ कसो जालो म्हूण विवर दिवंक. एस्तेर जुदेव मोर्देकायेची भाची आनी पोसकी धूव. तो पर्सियाच्या राया अहासुएरुसाचे सेवेंत आसलो. रायाच्या दरबारांत वंस हुद्द्यार आसलेल्या हामानाक जुदेव मोर्देकायन धार्मीक कारणाक लागून इतर सेवका भशेन दिंबी मोडून मान करूंक इन्कार केलें. देखून हामान मोर्देकायच्या मात्र न्हय, पगार सगळ्या जुदेव लोकांच्या द्वेशान भरलो आनी तांचो नाश करूंक ताणें मांडणी केली. सर्व जुदेवांक जिवेशी मारूंक येवजण ताणें घालें. आनी एका कुशीन तावन अहासुएरुस रायान ताका अविधेयी जाल्ल्या आपले राणये वस्तीक पयस करून मोर्देकायचे भाचये एस्तेराक तिच्या जाग्यार राणये पाट दिलो. तिणें मोर्देकायन दिल्ले सलाहे प्रमाणे जुदेव लोकांक हामानान येवजिल्ल्या नासांतलो निवारूंक राया लागीं विनंती केली. रायान ताची विनंती आयकली आनी हामानान केल्ली मांडणी ताचेरच बेजाशी केली. तुमच्या गमनाक हें पुस्तक वाचतना अवस्वराचे वा अध्यायाचे क्रमानुसार अंकडे 1 तावन 10 पर्यंत आसात. एस्तेराचो बूक. पूण तुमकां मोदें थोड्या जाग्यांनी आ आ इ ई उ ऊ अक्षरां वाचूंक मेळटात. कारण एस्तेराचें पुस्तक हेब्रेव तशेंच ग्रेक प्रतयांनी आसा. हेब्रेव पाठ मोठवो आनी ग्रेक पाठ लांब. ग्रेक पाठांत 107 श्लोक 107 सडीत आसात. हांचो तर्जुमो हेब्रेव पाठाच्या तर्जुम्या मदें फावो त्या जाग्यार दिला आनी ह्या भागांक वर्णमाळांतल्या स्वरांतली आ थावन उ पर्यंत अक्षरां दिल्यांत. 3 पुस्तकांची 40 सवालां. रुताच्या पुस्तकांतावन 12 सवालां. जुडिताच्या पुस्तकांतली 18 आनी एस्तेराच्या पुस्तकांतावन 10 सवालां. रुताच्या ग्रंथांत येदोळस तुमकां कळीत केल्ल्या प्रमाणे 4 अध्याय आसात. ह्या पुस्तकांतलीं 12 सवालां. ह्या 12 सवालांक जापी स्त्रियांचीच नांवां येतात. हे तुमकां एक क्लू. क्वेश्चन नंबर 1. एलिमेलेकाच्या बायलेचें नांव कितें? क्वेश्चन 2. नवोमीच्या सुनांची नांवां. क्वेश्चन नंबर 3. नवोमी आनी रुता पैकी मोवाबी स्त्री कोण? 4. नवोमी सांगता रावूंक घट निर्धार केल्ली
सुनु कोण? 5. तुझो देव म्हजो देव ही उतरां कोणाची? 6. म्हाका मारा म्हूण आपोवंक जाय म्हूण कोणें सांगलें? 7. मोवाबाथावन बेतलेहेमाक पाटी आयिल्ल्यो दोगां स्त्रियो आनी तांचो संबंद. 8. बोवाजान कोणाक आपणाची धूव म्हळें? 9. राती बोवाजाच्या पांया लागीं न्हिदून आसली स्त्री कोण? 10. नवोमीक जव म्हळ्यार बार्ली कोणें हाडलो? 11. बोवाज कोणा लागीं लग्न जालो? 12. ओबेदाची आवय कोण? मुखली सवालां जुडिताच्या पुस्तकांतावन 16 अध्याय आसात. 16 अध्यायांतली 18 सवालां. क्वेश्चन नंबर 13. जुडीत पुस्तक दोगा रायांच्या नांवान आरंभ जाता. हे दोग राई कोण? 14. असिरिया सैन्याचो सेनाधिपती कोण? 15. इस्रायेलीतां वयर झुजोंक नजो म्हूण होलोफेर्नेसाक सांगलें कोणें? मुखल्या सवालांक तुमकां 3 ऑप्शन्स. 16. क्वेश्चन नंबर. बेतुलिया स्वाधीन करूंक होलोफेर्नेसान कसलो उपाय केलो? ए. दुडू दिलो. बी. धार्मीक स्वतंत्र बसायलो. सी. उदका जरी आपल्या अधीन केल्यो. 17. आनी आमी 5 दीस राखया सर्वस्पर देव सांडून घालचो ना अशें कोणें सांगलें? ए. जुडीत. बी. उजिया. सी. अकियोर. 18. जुडीत एक डॅश. ए. लग्न मोडलेली स्त्री डिवोर्सी. बी. विधव. सी. अंकवार. 19. होलोफेर्नेस आनी ताचे सेवक जुडिताच्या डॅश विशीं विस्मीत जाले. ए. धैर्य. बी. सवाई. सी. जाणवाई. 20. जुडीत खंय जियेताली? ए. बेथुलिया. बी. बेबिलॉन. सी. निनेवे. मुखली सवालां ट्रू और फॉल्स. समा
वा सुख. 21 हॉलोफेर्नेसचो देव नेबुकदनेझर समा या सुख. 22 प्रधान याजक जोवाकिमान बेतुलियन आणि हेर शहरांच्या निवासियांक पत्र बरयलें. 23 देवान तुका सर्व स्त्रियां प्रास चड आशीर्वादीत केला. उज्जियान जुडिताक सांगिल्ली उतरां ही. 24 सर्वेस्पर म्हज्या हाता वरवीं इस्रायेलाक निवारतलो. ही उतरां जुडिताची. 25 समाधानान वस आनी आमच्या दुस्मानाचे फरीकपण घेवंक सर्वेस्पर देव तुजे मुखल्यान वसूं. उज्जियान आनी अधिकारीनी रुताक ही उतरां सांगली. मुखार 4 ऑप्शन्स. 26 बेतुलियाच्या फुडाऱ्यांक जुडितान कितें सांगलें. ये देवाची परीक्षा करची सूख. बी तुमचें धैर्य पळोवन म्हाका अभिमान भोगता. सी व्हड तुमचो भावार्थ. डी देव तुमकां सुडका दिता. 27 जुडिता संगी जेवताना हॉलोफेर्नेसान केल्ली सूख. ये झुजाचें येवजन कळयलें. बी तिका धन संपत्ती दिली. सी दाकांसोरो तो चड पियेलो. डी तिका ताणें अपमान केलो. 28 जुडिताक दिल्ली ही मानाची उतरां कॅथोलिक लितुर्जींत मोरिमायेक दिल्यांत. ये तूं स्पिरितान भरल्याय. बी तुजो ताळो आडावंक कोणायच्यानी जायना. सी तूं जेरुजलेमाची महिमा. डी तूं एक आशीर्वाद. 29 हॉलोफेर्नेसाच्या खासगी व्यवहाराचो कारभारी कोण. ये साकर्न. बी बागोवास. सी आकियोर. डी हांचे पैकी कोणीय न्हय. 30 जुडिताचो पुर्वज. ये जुदा. बी सिमेयोन. सी मनासे. डी जाकोब. तिसरो बूक ह्या एपिसोडाचो एस्तेराचो ग्रंथ. हातून 10 अध्याय आसात आनी तुमकां 10 सवालां. 31 कोण इंडिया तावन एथिओपिया पर्यंत राजवडकी चलयतलो. 32 अहासुएरुसाक
अविधेय जाल्ली राणी कोण? 33. एस्तेराक राणीये पाट दिल्लो कोणे? 34. मोर्देकाईन एस्तेराक कितें म्हूण लेखलें? 35. हदासा कोण? मुगली 5 सवालां, 3 ऑप्शन्स. 36. कोण जुदेव लोकांच्या हिता खातीर आनी सुखा खातीर वावुरलो? ए. अबिहाइल, बी. हामान, सी. मोर्देकाई. 37. हामानान सर्व लोकांक जीवशी मारूंक कित्याक चिंतलें? ए. मोर्देकाईन दिंबी मोडून आपणाक प्रणाम केलो ना देखून. बी. एस्तेर राणयेन ताका आपोवंक ना देखून. डी. जुदेव ताका जीवशी मारूंक चिंताले देखून. 38. हांवें मरूंक जाय तर हांव मरतलीं. कोणाची उतरां हीं? ए. एस्तेर, बी. रूथ, सी. जुडीथ. 39. मोर्देकाईक जीवशी मारूंक आपणानूच तयार केल्ल्या फाशे खंब्याचेर उमकळायिल्लें कोणाक? ए. तेरेश, बी. बिक्तान, सी. हामान. निमाणे सवाल, क्वेश्चन नंबर 40. हामान आनी हेर वैरी विरोध जुदेवांचें जैत संभ्रमचें फेस्त. ए. हानुक्का, बी. पुरीम, सी. नबीम. ह्या सवालांक जापी तुमी ह्या हप्त्याच्या ब्रेस्तारा सांजेर 6 वरां भितर आमकां धाडच्यो. तुमकां सर्वांक आमी बरें मागतां, सर्व यशस्वी मागतां. आनी हांव बायबल वाचतां. आय रीड द बायबल ह्या संभ्रमान तुमी भागीदार जाताना देवाचें उतर तुमच्या जिवितांत प्रेरण जावं दी. फाटल्या हप्त्यांत तुमी वाचुल्लो ग्रंथ गणना ग्रंथ. 40 सवालां आमी दिल्लीं. आतां ह्या 40 सवालांची सारकी जाप आमी तुमकां वाचतले हांव. क्वेश्चन नंबर 1. दुसऱ्या वर्साच्या दुसऱ्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा सर्वेस्परान मोइजेक इस्रायेलीतांच्या सगळ्या समुदायाची गणना करूंक आदेश दिलो. 2. इस्रायल प्रजेची पयली गणना सिनायच्या अरण्यांत जाली. 3. पयल्या गणनेंत लेवितांक कुडसूंक ना. 4. सल्ल्या शासनाची जतन घेवची जबाबदारी लेवितांची. 5. याजकी पदवी चलोवंक अभिषिक्त आनी प्रतिश्ठीत जाल्ले आरोनाच्या पुतांची नांवां नादाब, अबिहू, एलेयाजर आनी इतामार. 6. लेवीच्या पुतांची नांवां गेर्शोन, कोहात
आनी मेरारी. 7. आपणाकस सर्वेस्पराक समर्पूंक कुशी वर्सो दादलो आनी स्त्री नाझरीत. 8. याजकी आशीर्वाद आरोन आनी ताचे पूत दितेले. 9. सोल्ल्या शासनाचो तंबू निवास उबारलेल्या दिसा कुपां वरवीं दंपलो. 10. रातच्या वेळार खूप उज्या परी दिसतालें. 11. सर्वेस्परान मोइजेक 2 रुपयाच्यो तुतुर्यो करूंक सांगलें. 12. दोनी तुतुर्यो फुंकताना सगळो समुदाय एकठांय जातलो. 13. आरोनाच्या पुतां याजकांनी तुतुर्यो फुंकोवंक जाय. समा. इस्रायेलीतांचें पैण सिनाईतावन आरंभ जाल्लो विशय 10व्या अध्यायांत वाचूंक मेळटा. समा. सिनाईतावन पैण सुरू करतना सोल्ल्या शासनाचो निवास गेर्शोनाचे आनी मेरारीचे वंशजान वावयलो सारकें. 16. ताबेरा म्हळ्यार सर्वेस्पराचो उजो शीण उलयल्ल्यांचेर जळ्ळो सारकें. 17. मिरियाम आनी आरोन मोइजे विरोध उलयलीं सारकें. 18. देव मोइजे लागीं हुमिण्यांनी उलयलो सूख. 19. मोइजे विरोध उलयल्ल्याक मिरियामाक लाबुल्ली शिक्षा ती कोटकार्ण जाली. 20. ये देवा तुका हांव प्रार्थितां, दया करून तिका बरी कर अशें मागलें मोइजेन. 21. मोइजेन कानान देशाची खबर कणग्योवंक 12 जाणांक धाडलें. 22. पारान अरण्यांतावन मोइजेन कानान देशाची खबर कणग्योवंक 12 मनशांक धाडलें. 23. खबर काडूंक गेल्ल्या जाणांक फाटीं येताना कानान देशांतले फळ वस्तू हाडूंक सांगले. 24. 40 दीस इस्रायेलीतांनी कानान देशाची खबर काडली. 25. खबर काडूंक गेल्ल्या मनशा प्रमाणे कानान देश दूद आनी मोव वाळसो गांव. 26. आमी वचून तो देश स्वाधीन करूंक जाय, आमच्यान तें जाता कालेबान अशें सांगलें. 27. कानान निवास्यांक पळयल्ल्या खबर काडूंक गेल्ल्या मनशांनी तांकांच देंप्यांक तुलन केलें. 28. खबर काडूंक गेल्ल्या जोशुआ आनी कालेबान देवाचेर पातयेणी उसारली. 29. सर्वेस्पर रागार जावंक सवकास आनी दयाळायेन भरलोलो. 30. कालेब सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, ताका संपूर्ण विधेय जाला. 31. कानान देशाची खबर काडूंक गेल्ले 2 वांचून उरले, जोशुआ आनी कालेब. 32. साब्बाताच्या दिसा लांकूड जमो केल्ल्या एकल्याक फातरावन जीवशी मारलो. 33. मोइजे विरोध उपरांतल्या कोराक धरणीन गिळून सोडलो. 34. इस्रायेलीतांक देवान आपणा विशीं हांव
तो सर्वेस्वर तुमचो देव म्हूण सांगलें. 35 कादेश गांवांत इस्रायेलीतांनी उदकाचो अभाव भोगलो. बेतकाटेन खडपाक मारिल्लें हें मोइजेन केल्लें देवाक पसंद जालें ना. आरोन होर शिकाराचेर मेलो. 38 विकाळ सरप साबून इस्रायल लोक मरतना सर्वेस्परान मोइजेक एका खांब्यार पितूळचो सरप उबारूंक सांगलें. 39 झीन अरण्यांत देवान मोइजेक तूं इस्रायेलीतांक बसयल्ल्या गांवांक हाडचो नाय म्हूण सांगलें. 40 मोइजेचो उत्तराधिकारी सक्सेसर जोशुआ. गणना पुस्तकाच्या एपिसोडांत द बूक ऑफ नंबर्स क्रियाळ जावन वांटो घेतिल्ल्यांचो संख्यो 280. हांचे पैकी सक्कड सारकी जापी आशिल्ल्यांचो संख्यो 106. ही एक संतोशाची गजाल. तुमकां सकडांक आमचे हार्दिक उल्हास. आनी ह्या 106 वचप्यांत सौगांक ह्या एपिसोडांत सोडती काडून आमी विंचतांव. ती जातेली आयची विनर्स. सोडतेंत पयलें नांव कॅरल कार्मेलिटा आंजेलोन. दुसरें नांव करिश्मा डिसोजा संपिगे. तिसरें नांव सोडतेंत डोलिटा सिक्वेरा देरेबेल. सोडतेंत चवथें नांव जुडिथ मोनिका कार्डोजा उडुपी. तुमकां सर्वांक जुडिथ, डोलिटा, करिश्मा आनी कॅरल आमचे अभिनंदन. गणना ग्रंथ वाचल्ल्यांक, सवालांक जापी सोदूंक मिनत काडिल्ल्यांक, जापी धाडिल्ल्या वाचप्यांक आनी प्रत्येक जावन जिखल्ल्यांक परत शाबासकी. जिखल्ल्यांनी तुमची इनामां खणघेवंक मानेस्त ओनिल सिक्वेराक संपर्क करचें. नंबर 9446222752. हाच्या आदीं जाल्ल्या एपिसोडांत बहुमान लाभिल्ल्यांक कोणाक तरी तुमचें इनाम येदोळ पावोवंक ना. ताच्याच नंबराक तुमी संपर्क करियेत. हांव बायबल वाचतां. आय रीड द बायबल. देवाचें उतर वाचचो संभ्रम मुंदरून व्हरूंक आमकां पोशक स्पॉन्सर्स गरजेचे. उदार मनान 1 या 2 एपिसोडाक तुमी पोशक जावन देवाचें उतर वाचची उमेद हेरांतय सोडूंक सुवार्ता प्रगट करच्या आमच्या वावरांत तुमचो सांगात दियात. तुमी म्हाका संपर्क करियेत. म्हजे नंबर 9482446419. मुखल्या हप्त्यांत तुमकां
परत 3 पुस्तक वाचूंक आमी आपोवणे दितांव. एज्रा, नेहेमिया आनी तोबीत. एज्राच्या ग्रंथांत 10 अध्यायी आसात. नेहेमियाच्या पुस्तकांत 13 अध्यायी आसात आनी तोबिताच्या पुस्तकांत 14 अध्यायी आसात. तुमकां आमी बरें मागतां. ह्या एपिसोडाचो पोषक मानेस्त रिचर्ड डिसोजा मिलाग्रेस.